आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुमे जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. जेजू बाळकातय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, हें अर्ग बलिदान बाळका जेजूक भेटोवंक आमी आयल्या. त्याच बराबर आमच्यो सर गरजो, आमची तेसांवां, आमचे इरादेय जेजू बाळकाच्या पांयतळा आमी हाडल्या. फाटल्या दिसांनी जेजू बाळकान आमकां आमचेर उतरल्या सर उपकारां खातीर जिवंत क्रिस्त आमचे मदें सदांच हजर आसा आनी ताची कृपा, ताचें बेसांव आमी भोगलां. तो अनुभव आमी जोडला जेजूक जावं वर्गां. त्याच बराबर आमचे काळजाचे अत्रेक, आमचे समस्ये, आमच्या सालत्या जिवितांतले कश्ट, कुटुंबा जिवितांतले, वैयक्तीक जिवितांतले हे सर्व कश्ट, आमचे समस्ये जेजू बाळकाच्या पांयतळा हाडया. सम्या तुजी खुशी जावं म्हूण मागया आनी ह्या पवित्र बलिदानान पवित्र रितीन भाग घेवच्या खातीर आमची पातकां वळखून घेवन जेजू लागचें आनी एकामेका लागचें बोगसाणें मागया. सांगाता म्हणया, हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो जगून उसारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच संवकार मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूंक आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Sumia kakut Sumia kakut Krista kakut Krista kakut Sumia kakut Sumia kakut प्रार्थुया. भोव काकुळदार बापा, पास्कोचो गूढ संभ्रमोन आमकां मेळटा तें नवें जिवीत सांबाळून आनी तें वाडोवंक तुज्या आज्ञांच्या मार्गार आमकां तीर करून दवर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वसा. तो वळू श्रेष्ठ याजक आनी ताच्या सांगात्यांनी धर्मदूतांक भितर हाडले आनी सानेद्रीन सभे उचेर उबें केलें. उपरांत श्रेष्ठ याजकान तांचो असो विचार केलो, त्या मनशांच्या नांवान तुमी शिकयनाये म्हणून आमी तुमकां कडक ताकीद दिल्ली, पूण तुमी तुमची शिकवण आख्ख्या जेरुसलेमांत फायज केल्या आनी त्या मनशांच्या रक्ताक आमकां जबाबदार करूंक तुमी सोदतात. तवळ पेद्रोनू आनी धर्मदूतांनी जबाब दिली, आमी देवाक काळजायजे मनशांक न्हय. तुमी कुर्सार उमकाळून जिवेशी मारलेल्या जेजूक आमच्या पुर्वजांच्या देवान जिवंत उठयला. ताचे वरवीं इस्रायल परचेन जिणी बदलूंक आनी तांच्या पातकाचे बोगसणे जोडूंक देवान आपले पदवेन ताका मुखेल आनी सडवंदार म्हणून उंच उबारला. ह्या सर घडलेल्या संगतींक आमी आनी पवित्र आत्मोचो साक्ष. आपणाक काळजांतल्या सोमेस्तांक देवान असो पवित्र आत्मो दिला.
हे आयकून सानेद्रीन सभेचे सांदे रागान इतले उसामळ जाले धर्मदूतांक जिवीशी मारूंक तांणी आलोचन केली. देवाचे उतार हे देवाचे साका आणि पोळेया सुमी कितलो स्वादी. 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 Alleluia, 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 alleluia. सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसो. जुवांव परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. स्नानीक जुवावन आपल्या शिसा लागीं म्हळें, जो कोण ऊंस तावन येता तो सकटां प्रास व्हरतो. जो कोण भुमी तावन उपजाता तो भुमीचो आनी भुमी विशयच तांचें उलोवणें. जो कोण सर्गीन तावन येता तो सकटां प्रास व्हरतो. आपणें पळयल्ल्याची आनी आयकल्याची तो स्वता साक्ष दिता, तरी पूण ताची साक्ष कोणूच स्विकार करिना. जो कोण ताची साक्ष स्विकार करता तो देव सतेवंत म्हणून रुजू करता. जाका देवान धाडला तो देवाचीं उतरां उलयता, कारण देव ताका पवित्रत्व दितना माप मेजाप नासतना दिता. बापाक पुताचो मोग देखून ताणें सर वस्तू पुताच्या अधिकाराक केल्यात. जो कोण पुताक सत मानता ताका सासणीक जिवीत मेळटा. जो कोण पुताक खाल जायना तो सासणीक जिवीत देखचो ना, पूण आपणाचेर देवाचो क्रोध हाडटा. देवाचे उतर हे जेजू बळकतय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमी पास्का काळार आसां. हो हप्तो पास्का काळाचो दुसरो हप्तो आनी आज ब्रेस्तार पास्का काळाच्या दुसऱ्या हप्त्याचो ब्रेस्तार. पास्कांचें फेस्त जाल्या नंतर आमी आयकुचें पयलें वसाप धर्मदूताच्या कृत्यांत हांव. फाटल्या हप्त्यांत आमी आयकलें धर्मदूताच्या कृत्यांतलें वसप. ह्या हप्त्यांत आमी आयकतले हांव आज 5वो अध्याय धर्मदूताच्या कृत्यां पुस्तकांतलो. आनी मुखल्या दिसांनी आमी आयकतले हांव धर्मदूताच्या कृत्यांत हांव केदोळ पर्यंत पेंतेकोस्ताच्या फेस्ता पर्यंत. पयलें वसप धर्मदूताच्या कृत्यांतल्यान केदळा पेंतेकोस्त मेयाच्या 20 तारखे म्हणसर. त्या देखून मेयाच्या 20 तारखे म्हणसर हर एका दिसा पयलें वसप धर्मदूताच्या कृत्यांतल्यान आमकां आयकूंक मेळटा. जेजू
जिवन जालो आनी सर्गार गेलो ताचे उपरांत त्या जिजूच्या जीवन जिजूच्या शिसांचें बरें काम परगट जाता आनी पास्का काळार आसचे आमी जें कितें धर्मतांनी केलें तें बरें काम आमी करी जाय म्हणून इगर्ज माता आमकां उलो दिता. फाटल्या दिसांनी आमी धर्मताच्या कृत्यांत आयकलें ते आपोस्तल पवित्र आत्म्यान बरोवन बरी खबर परगट करतात. जायतीं अजापां करतात. जेजू रूप तांच्या मदें ना पूण जेजूची सकत त्या पवित्र आत्म्याचें प्रेरण घेवन तें बरें करीत वेतात. जें आमी तिसऱ्या अध्यायांत आयकलें पेद्रू आनी जुवांव देवळाच्या वाटेक वेतात. देवळाक वेता आसतना थंयसर सुंदर दरवटो ब्युटिफूल गेट, त्या दरवट्या लागीं एक थोंटो बसोन आसा. आनी आमी जाणाव जें पेद्रून सांगिल्लीं उतरां, रुपें भांगर दिवंक म्हज्या लागीं ना, जें कितें सोम्यात हांव नांवां घेतलां तें तुका दितां. सोम्याच्या नांवान हांव तुका सांगता, उठ आनी चल. हो थोंटो उठता आनी वेता. आनी हें पळोवन सानेद्रीन सभा गडबडता. पेद्रूक आनी जुवांक आपयतात आनी सवाल करतात, तुमी जिवन जेजूचे विशयांत परगट करूंक नसो. ताका पेद्रून दिल्ली जाप तिसऱ्या अध्यायांत, जें कितें आमी देखलां, जें कितें आमी आयकलां तें आमी परगट केल्यावच आमी तुमकां आयकुचें नाव. आमी देवान कितें तें आमकां सांगलां आनी आमी तें पळयलां जिवन जेजू थंय तें आमी परगट केल्यावच. उपरांत चवथ्या अध्यायांत 5व्या अध्यायांत आमी आयकता विविध खुणां, विविध असर्यां, जायते जाणांच्या वाचपाच्या ह्या सुरवेर तो ती वाक्य हांगासर नात. 5व्या अध्यायांतली सुरवेची वाक्य आमी आयकता. जायते जण पिडेस्तांक अदल्यांक पांगड्यांक हाडन थंयसर मार्गार दवरतले. पेद्रूची सावळी मुडी तांचे थंय पडोवन दी म्हणून ते मागताले. भावन आनी भयणीनो, हांगासर आमकां पयलो संदेश आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां आयकूंक मेळटा. कितें? जिवंत जेजू आमकां बरें करूंक प्रेरण दिता. जिवन जेजू आमकां आमच्या चलत्या जिवितांत बरें करूंक प्रेरण दिता. आमी हर एकल्यांनी बरें करूंक जाय, तें आमी पेसाडूंक जाय. आनी आमकां वायट करूंक चड वंदवण्यो आनी आशा आसात. वायट करच्यो वाटो हजार, बरें करूंक भोव कश्ट. पूण जिवन जेजू आमकां बरें करूंक प्रेरण दिता. जें जिवन जेजूची ती सकत आमचे थंय आसा, आमकां बरें करूंक प्रेरण दिता. नांतर पास्कांच्या पेस्ताक अर्थ ना मोगाच्या भावन आनी भयणीनो. नवें जिवीत आमकां दिलां, नवो जीव आमकां मेळ्ळा. तो नवो जीव नवेपण आमचे थंय हाडटा. पातकाक पाठ करून बरें करूंक आमकां प्रेरण दिता. तर आमी हर एकल्यांनी आमच्या चलत्या जिवितांत एक घडी बरी आमचें कशें दाखोवन आमी सांगूं जाय, कितें बरें हांव करतां, कितें बरें हांव करतां. जावंक पुरो म्हज्या कुटुंबांत, जावंक पुरो म्हज्या सेसाबारा, जावंक पुरो खंय हांगसर हांव काम करतां थंयसर कितलें हांव बरें करूंक पेसाडटां. वायट हुमटून बरें करूंक हांव आशेतां. जावंक पुरो तें उतरान, जावंक पुरो तें चिन्नेन, जावंक पुरो तें करनेन, चिन्नान शब्दान करनेन कशें हांव बरें करूंक पेसाडटां. जिवन जेजू म्हाका बरें करूंक प्रेरण दिता. जेन्ना हांव बरें करतां तेन्ना जायते जण म्हज्या विरोध आसचे तें खरें. धर्मदूताचें कृत्यान सांगता, तो वळू श्रेश्ठ याजक आनी ते सांगाती आपोस्तलांचेर मोसरान भरले. सानेद्रीन सभेचे सांदे जे पेद्रू आनी जुवांव बरें करतात, हेर आपोस्तल बरें करतात, ते दळा ते सानेद्रीन सभेचे जुदेव, सदुसेव, फारिजेव मोसरान भरले. केन्ना आमी बरेंपण करता
तेन्ना आमचेर मोसरान आड येवचे व्यक्ती जायते. त्या देखून मोस्त्रा वरवीं आमकां आड पाय दिवचे जायते जाण असतात. आमकां निराशा भोगता आनी आमी चिंतचें आसा जावंक पुरो जायते फावटी कित्याक बरें करचें तांचे तावन क्रिटिसिजम तांचे तावन ती क्रूर उतरां आमी कितें आयकूंक जाय. बरें करचें नाका, वगेत रावल्यार बरें. पेद्रू आनी जुवांव तशें सांगूंक ना. जिवन जेजू आमचें सांगाता आसा आनी आमी बरें करतलेंच. भावनो आनी भयणीनो, जायते फावटी मोस्त्रा वरवीं आमी बरें करतना हेर जण आमकां आड पाय दिता आसतना आमी वगेत रावचें न्हय. अपोस्तलां आमकां देख दितात, प्रेरण दितात. जायते फावटी आमचे विरोध उलयल्यार आमी बरें करता आसतना जायते फावटी आमकां नाका जाल्ली उतरां आयकोंक मेळटात. तो पळय व्हडल्या सांता बरी करता अशें म्हणचें आसात. भिवचें नाका. बरें केल्लो तें देव पळयता. तो सरकार आमकां तें दायज दितलोच. त्या देखून बरें करूंक भिवचें नाका. कोणाचे क्रूर उतरां या आक्षेप आसा म्हणून वगेत रावचें नाका. जे अपोस्तल पेद्रू आनी जुवांव धैर्यान आनी हेर अपोस्तल धैर्यान फुडें सरले तें बळ आमकां येवन दिता. देखून दुसरो संदेश हो आजच्या पयल्या वाचपांत आमकां आयकूंक मेळचो. बरें करता आसतना आमी भिवचें न्हय. कोणाच्या मोस्त्रा खातीर आमी वगेत रावचें न्हय. बरें करया, वायट हमटोवन काडया. हो दुसरो संदेश. तिसरें, जेन्ना ते सानेद्रीन सभा पेद्रूक आनी जुवांवाक आपयतात आनी परत आयच्या पयल्या वाचपांत जें आमी आयकता तांकां मौन रावंक जेजू विशयान उलोवंक नजो. तुमी मौन रावूंक जाय. ताचे विशयान परगट तरान तुमी उलोवंक नजो. जेरुजलेमान जावं भायर जावं तुमी उलोवंक नजो म्हूण तांकां खडाखड ताकी दितात. तेन्ना पेद्रू तांकां दिल्ली जाप. तवळ पेद्रून आनी धर्मदूतांनी जबाब दिली, आमी देवाक खाल जाय मनशांक न्हय. आमी देवाक खाल जाय मनशांक न्हय. सानेद्रीन सभेक काल जावचें न्हय, बगार आमी देवाक काल जाय. हें वाक्य आमी गूण रितीन समजून घेवचें भोव गरजेचें मोगाच्या भावनांनी बीन. देवाक आमी काल जाय मनशाक आमी काल जावं नजो म्हणल्यार ह्या उतराचेर जाय तो अपार्थ आमी समजता. कसलो अपार्थ? आमी म्हणटा विधेयपण. वडिलांक विधेय जाय, मालगड्यांक विधेय जाय, इगर्जेच्या वडिलांक आमी काल जाय अशें म्हणटा आसतना हें वाक्य सांगता आमी देवाक काल जाय मनशांक न्हय. तर मनशान सांगलें आमी काल जावचें न्हय, विधेय जावचें न्हय. देवान सांगलें मात्र आमी काल जाय खरें. पूण असो नीज अर्थ समजून घेवचें भोव गरजेचें. 2-3 दाखले हांव तुमकां दितां जे म्हज्या गवळीक वावरांत म्हजो वैयक्तीक अनुभव तुमचे थंय हांव वांटून घेतां. ह्या दाखल्या मुखांत्र कितें आमी सांगूंक सोदता ह्या पवित्र पुस्तकाचें हें वाक्य धर्मदूताच्या कृत्यांतल्यान देवाक आमी काल जाय मनशांक न्हय. एका कुटुंबान नवेंच घर बांदिल्लें. घर बांदून इनॉग्रेशन जालें. इनॉग्रेशन जाल्या नंतर कितें एक थोडे बेजाराचे गजाली इशिंत तशें घडल्यो. त्या कुटुंबाची येजमान स्त्री शेजाऱ्यां सांगल्यार उलयता आसतना तांकां शेजाऱ्यान सांगलें, हळे भविश्याक तुमच्या त्या नव्या घराक एक लिंबू आनी मिरसांग बांदल्यार बरें. तेज्या वांगडा बेजाराचे गजाली पुराव येतात. कोणें कितें काय शेजारच्यांनी सांगलें जावंक परत. देखून ती घरकार लागीं आयली आनी म्हणाली, हळे सायबा बेजाराच्यो गजाली जातात, संगती घडटात, त्या देखून आमी कितें करया, एक लिंबू आनी मिरसांग हाडलो भितर, भायर कोणा दाखोवचें नाका, भितर बांदया म्हणाली. भितर रांदपाच्या कुळांत म्हणी बांदया आसले ती बेजाराची गजाल पुरो पयस वता म्हणून. तेन्ना तो घरकार म्हणालो, तूं क्रिस्तांव गी अक्रिस्तांव. घरकारान स्त्रीयेक सांगिल्लें उतरां, तूं क्रिस्तांव गी अक्रिस्तांव. जर तूं क्रिस्तांव आमी तशें करचें न्हय. पळय हांगा त्या स्त्रियेन आतां दादल्याक काल जावचें
हेरांक काल जावचें देवाक काल जावचें. दादल्यान त्या स्त्रियेक सांगलें आमी हेरांचें उतर आयकोवचें न्हय, आमी क्रिस्ताच्या वाट्या प्रमाणे चलोवंक जाय. भावन आनी भयणीनो, देवाक काल जावचें मनशांक न्हय म्हणजे जें कितें सताच्या वाटेन आमी जिये जाय, क्रिस्तांव धर्मा प्रकार आमी जिये जाय, पवित्र पुस्तकाच्या ध्येय प्रमाणे आमी जिये जाय, त्या घरकाराक धैर्य मेळ्ळें सांगूंक बेजारा आयल्या व्हडणी क्रिस्त पळयतलो. आमी असले माठ मंत्राचे विशय करचे न्हय, आमी क्रिस्ताच्या पावलांनी चलचें. हें एक उदाहरण. दुसरें, एका इस्कालांत घडली गजाली. एका इस्कालांत प्रिपरेटरी एग्जाम चलताली आनी एका टिचराचो सब्जेक्ट भुरगीं बरयतालीं आनी त्या टिचरीक जाय आसलें ताच्या सगळ्या भुरग्यांनी पुरो जाणांनी पास जाय म्हणून. देखून ती टिचर कालें करताली जाणाय, हर एका भुरग्याक इल्लें इल्लें सांगून दिताली, कॉपी करूंक इल्लें इल्लें सांगून टिचर सांगून दिताली. अशें टिचर सांगून दितना एकलो भुरगो म्हणलो खंय, टिचर म्हाका नाका हांव गुत्ताल्लें बरयता म्हणलो खंय. टिचर म्हाका सांगा नाका, हांव गुत्त आसलें बरयता. हांव उपरांत घरा गेल्ल्या वेळार त्या भुरग्याच्या घरा गेल्यार ह्या भुरग्यान सांगली गजाल म्हाका. टिचरीन ताका सांगलें कॉपी कर म्हणून आनी तो भुरगो म्हणलो हांव करना, टिचर जें कितें गुत्तालें बरयता म्हणून. टिचरीक काल जावचें गी, ह्या सत कितें नीत कितें हाका काल जावचें. हांवें त्या भुरग्याक शाबासकी पटयली मात न्ही, ताच्या आवय बापायक कॉंग्रॅच्युलेशन म्हळें हांवें. तो भुरगो SSLCंतलो भुरगो, पूण ताच्या आवय बापाय कित्याक देवाक काल जाय जाय न्हय वायटाक काल जाय जाय हें त्या आवय बापायनी त्या भुरग्याक शिकयलें. तर जें कितें आयच्या वाचपांत पेद्रो म्हणटा आमी देवाक काल जाता हांव मनशाक न्हय, हाचो अर्थ इतलोच, देवाच्या वाट्यान आमी चलता. मनीस जावंक पुरो तो टिचर, जावंक पुरो कोणी, तो जर म्हाका वायटाक सांगता, वायट वाटेक पळयता, हांव तें करिना. तिसरें उदाहरण, तिसरो दाखलो एका हॉस्पिटलांत घडलेलें. एक टेक्निशियन आशिल्लो हॉस्पिटलांत भ्रूण परीक्षा कसो एम्ब्रियो टेस्ट करून एक स्त्री गर्भस्थ आसतना ते एम्ब्रियो ताचें लिंग परीक्षा म्हणटात, जावंक पुरो तें मेल या फिमेल म्हणून. हॉस्पिटलाची रूल आसा ती परीक्षा करूंक ना, ती परीक्षा करूंक ना. एक जोडे ह्या टेक्निशियनाक येता, ताका वळखीचो, ह्या जोड्याक हो टेक्निशियन वळखीचो, हॉस्पिटल टेक्निशियन, लॅब टेक्निशियन वळखीचो. आनी ताचे लागीं अळे तूं आमच्या मस्त वळखीचो, आमी कोणाडे सांगना, तूं एक परीक्षा कर, आमकां मात सांग, चेडोगी भुरगें सांग स्त्रियेच्या गर्भांत आसलें. हो टेक्निशियन म्हज्या वळखीचो, तो म्हज्या लागीं म्हणटा, तर म्हाका मस्त कश्ट जालें, परीक्षकान सांगूंक म्हाका 2 मिनट असो वेळ, पूण हांवें म्हज्या कोशार्दाक आपडलें आनी सांगलें हॉस्पिटलाची रूल ती देवाची रूल. जें कितें बरें सांगता तें बरें नियम, तें देवाचे नियम स्वताच्या वाट्यान. कश्ट जालें फादर, पूण हांवें तांकां सांगलें ना, तुमी म्हाका मस्त वळखीची, तुमी म्हाका इश्ट मोगाची, तरी हांव सांगना, हें एक हांव करिना म्हणून. आमी देवाक काल जाता, मनशांक न्हय. आनी मांड दाखलो एका विगारान एका फिरगजन घडल्लें. विविध रितीन हें करता. विगारान सानवारा राती गवळीक परिस्थितीच्या एका सांद्याक फोन केलें आनी म्हळें अळे गेले त्या आयतारा काले म्हजे तावन सूख जाल्या, ताका देखून फाल्यां गवळीक सभेचें मिटींग आसा, फिरगत मंडळाचें मिटींग आसा, तुवें ती तूं सूख दंपून व्हरूंक कालेंपणी करचें, म्हजी सूख दंपून तुवें व्हरी जाय, कालें उलयचें तुवें आनी म्हाका म्हजी सूख दंपून व्हरूं जाय. आतां विगारान सांगलां, हो फिरगज मंडळीचो सांदो म्हणालो, फादर सूख दांपून व्हरची नाका, तुमी सूख म्हूण वळखतात, फाल्यां मिटिंगा वेळार सूख म्हूण सांगा, ताच्या उपरांत तुमकां कोणी कालें उलयता जाल्यार हांव पळयता. सूख दांपून व्हरची नाका. सूख दांपून व्हरूंक एक फोट राखोवंक आमी 100 फोटी मारच्यो नाका. त्या देखून
विगाराक पळया तें धैर्य जें कितें आमी देवाक काल जाय मनशाक न्ही. विगारान सांगलें विगारान सांगलां त्या देखून आमी तोंड म्हणून उगेत रावया न्ही. जें कितें देवाक आमी काल जाय मनशांक न्ही हाचो अर्थ हो. कसलो अर्थ? जे देवाच्या नियमा प्रमाणे, पवित्र पुस्तकाच्या नियमा प्रमाणे, इगर्जमताच्या कायद्या प्रमाणे, आमच्या कॉशर्दा प्रमाणे, कॉशर्द जावन आसा देवाचो ताळो, जर त्या नियमा प्रमाणे हांव चलतां, मनीस म्हाका वायटाक वता जावंक पुरो तो विगार, मेस्त्री, हॉस्पिटलाचो मॅनेजर या बॉस या कोणी जावं दी, म्हाका पातकाक या वायटाक वडटा, हांवें ताका अविधेयपण दाखोवयेत. केन्ना आमी म्हणटा देवाक हांव काल जाता, मनशाक न्हय. भावन आनी भयणीनो, देवाक काल जावन मनशाक काल जायनासतना रावंक तितलें सोंपें न्हय आमच्या सालत्या जिवितांत. गव्हर्मेंट ऑफिसांत जर एकलो क्रिस्तांव काम करता, ताका लोन्स काडनासतना रावंक तितलें सोंपें न्हय. सगळे काणयतात. हांव एक इल्लोसो ते 100 काडयतात, हांव एक 10 रुपये पण काडल्यार कितें म्हण चिंचे आमचे मदें जायते आसात. तितलें सोंपें न्हय. पूण कोण देवाक काल जाता तो वर्तो जातालो. आनी हाका गरज जें कितें आयच्या वांजेलान सांगलें, आमी वयर तावन जल्मोंक जाय. सकल तावन जल्मोवचें म्हळ्यार संवसारी रितीन मात्र चिंतचें. जर आमी संवसारी रितीन मात्र चिंतता, तो संवसारी जल्म मात्र आमकां मेळ्ळा, देवाच्या वाटेन चलोवंक कश्ट. आज आमी मागया, सोम्या तूं जिवन जलाय आनी दैवीक जिवीत आमकां तुवें दिलाय. त्या जिविता प्रमाणे, त्या नव्या जिवितान तुज्या वाटेन चलोवन तुका काळजान जिवंक तूं आमकां आदार दी. आमेन. वासो आटनाया स्वीकार कर पापा वायदा कासो आटनाया स्वीकार कर पापा. म्हज्या भाव भयणीनो, आमी भेटोवचें हें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानतात तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र विचारदुवा सर्वेस्पर मानून घेवं. भोव वर्त्या देवा आमच्या मोगाळ बापा, दुंपा भरी आमच्या मागण्याचो आनी देण्याचो परमळ तुज्या मुखार सोडून दी. अत्म्यान आमकां शुद्ध निर्मळ करून तुज्या व्हडा मोगान स्थापलेल्या ह्या बलिदानान फावो ते परी वांटो घेवंक कणवळ्यान आमकां कृपा दी. हें आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं, तुमच्या सोबे आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराकय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाकणूंक फावो. हो कायदो निती सो आनी आमच्या फायद्याचो. पूर्णदी करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची कीर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दाबाजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तो आमचो शरती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदम बली जावन मारलेलो आनीक तो मरना, पूण सासणाक आसा जिवो. देखून पासकाच्या संतोशाच्या नादान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र पारासो सर्वेस्पर तूं सुखानी सुख साधला तुझ्या वैभवा. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता.
जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरून सोसूंक पयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच पोरें जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशा पसोत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. बवर तसो गुट परगटुया. सुम्या जेजू तुझे मरण आम्ही स्मारता, तुझे पुन्हा जीवन पोव आम्ही पकडता. बापा, जेजूच्या मरणासावन पुनर्जिवंतपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सुवंडो आनी सोडवणीचे काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूडन रगत सवतलें आमी समेजता. पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रथमेशार विस्तारले तुजे पवित्र उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, लुबीस पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरोसो दवरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्ट करीत मेल्या सुमेस्तांक तुजें पर जळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमो सुमेस्ताची दया कर म्हण आमी मागता. अंकुआर मरी देवाच्या माये सांगती भाग्यवन धर्मता आनी सर्व काळी तुका मानवले त्या सगळ्या भक्तां बराबर सश्णाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणार. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें मागणें सांगाता म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां ये, जी कुशी सर्गाक येता तशी समजा. आमचो दीस पडटो राज सर्वेस्परा, सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशा नत्रेक देलांक आमकां तुज्या उदारका कुळटेन सर पातकांतल्यान सुटय आनी सर्व आकादांतली वाटय. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय सोम्या, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती पटोवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुमे जेजू क्रिस्ता जिवे देवाच्या पुता बापाचे कुशे प्रमाणे पवित्र आत्म्याच्या सहकारान तुज्या मरणा वरवीं संवसारांत तुवें जिवीत दिलें. हे तुजे बहुपवित्र कुडी आनी रक्त वरवीं सगळ्या आमच्या खोटेपणांतल्यान सर्व वायटांतल्यान आमकां निवार. सदांच तुज्यो आज्ञा पळोवंक आमकां आदार दी आनी तुजे चर्चिल्ल्यान वेगळें सरोंक आमकां केदींच निर्मी नाका.
आपले चिसू देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती हे शेळीच्या जेवणान भाग घेवचे आमी समेस्तां सुभागे सुमयाचे मुखांचे मुखा फवना म्हज्या उतरांक म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडून रगत आमकां ससणाच्या जिविताक पावूं. Jesu tu musuh nisabana musuh atarani musuh pusna Vumpuk mucitai Dewi kuta Yichat salataya Mundya rupa Swakat Jesu Tuka Berpolkasa mojang Ditu selesai maka Sampai tujuan Swakat Jesu Tuhan Berpolkasa mojang Ditu selesai maka Sampai tujuan प्रार्थोया. कणवळ्या बापा सर्गीच्या देण्यानी तुवें आमकां भरलें आमच्या आदल्या पातकी सालींक पाठ करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची साल सांबाळूंक आमकां बळ दी हें आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मोगाद शेडो इदोळसतील चिल्या प्रमाणे एप्रिलाच्या 30 तारखेर तावन 3 दीस हांगासर भुरग्यांक समर कॅम्प मांडून हाडला. सेक्युलर कार्मेलीत वर्देचे सांदे हाचे मुखेलपण घेतात. आज ते भायर रजिस्टर करयत सुरू आयिल्ल्या 80 भुरग्यांक मात्र अवकाश आसतलो. फाटल्या वर्सांनी तांणी हे कॅम्प हांगासर चलोवन वेला. बरे संपन्मूल व्यक्ती येतले थंयसर रजिस्ट्रेशनाक अवकाश आसा. चडीत माहितीक भायर फ्लॅक्साचेर सगळी माहिती आसा दायकन पळया. ह्या रजेच्या दिसांनी प्रत्येक जावन 10:30च्या मिसाक पयस जावन जायतीं भुरगीं येतात. देखून आमी ही मांडावळ केल्या. भुरगीं हांगासर व्हडा सांगाता मिसाक आसा जाल्यार तांकां शर्मावन समजोवंक आनी पुराय इल्लेशें कस जाता. त्या देखून येवच्या ब्रेस्तारा 10:30 वरांचेर भुरग्यांक मीस हॉलांत आसतलें. आमचें हॉल आसा देखून येवच्या ब्रेस्तारा भुरग्यांक 10:30 मीस 9 मीस हॉलांत आसतलें. तुमी थिंगसर भुरग्यांक सोडा आनी हांगासर येया 10:30 मात्र आनी तांकां समजोवचें बरी शिकोवन दिवंक बरें याजक येतले आनी तांचे खातीर मिसाचें बलिदान 9 हॉलांत आसतलें. देखून तुमचे लागीं विनंती भुरगीं आसा जाल्यार येवच्या ब्रेस्तारा आनी रजेच्या दिसांनी म्हणजे ब्रेस्ताराचे 10:30 मिसाक आपूण हाडून थंयसर हॉलांत सोडून तुमी हांगासर येवचें. कुमगार मेळिल्ल्या आनी ताच्या वयल्या भुरग्यांक फोर्थ स्टँडर्डान न्ही कुमगार मेळटा 4थ्या क्लासीच्या आनी वयल्या भुरग्यांक थंयसर हॉलांत ती मिसाची वेवस्था आमी करतले. पर तुमचे सोवे आसो सरपोद्वेदार देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान तुमकां धाडटा. बाळका जेजूचें नोवेन मनशांच्या भुरग्यां सांगता रावसो म्हजो संतोश म्हणटा समी जेजू मनशाचो इश्ट जावन चियलो. सर तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गुणकन दैवीक वयस म्हणलें हांव ताका फोव जालें. नेणाऱ्यांक शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हणून वाडलो. आतां ताच्या पवित्र बाळपणांत मनशांक ताच्या सर गरजांनी तो पावता. प्रागसो जेजू बळोक म्हणटा कितलो सर तूं म्हाका मान करताय. आमची तेसांवां आनी आमच्यो गरजो बाळका जेजूच्या पांयतळा आमी दवरया. त्या भुरग्यां पासून आमी मागया आमच्या भुरग्यांक बरो फुडार मेळोवंक बऱ्या वाटेन ती चलोवंक बऱ्या शेगुणांनी ती जियोंक
आमच्या घराच्या पिडेस्त आनी प्रायवेस्त खातीर मागया तांकां तांची शुश्रूषा करूंक आमकां बोळ आनी गटाय मेळोंक मरणाचे रिस्केर आसल्यांक बऱ्या मरणाची कृपा मेळोंक आमच्या राज्या खातीर मागया एलिसांव बेगीनच आसा बरे फुडारी बरे उमेदवार आमकां चुनायत जावन येवंक मागया ए भगवंत जेजू बाळका तुजी सर व्याजा पैदारान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक कोरलो आसता तुका पातयेन उलो मारतेल्या सगळ्यांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी बर आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी देवाचो पुत्र मनीस जालो नमान मरे कृपे मरले समिती सांगता स्त्रियांमध्ये तू सुदैवान सदैव फॉलची कुशीचें जेजू. आनी देवाचो पुत्र मनीस जालो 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 आनी देवाचो पुत्र मनीस जालो. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक जेजू बळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक जेजू बळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक जेजू बळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे जेजू बळकाक मागणें हे जपांच्या जेजू बळका आमच्या बेजार काळजांचेर एकाकुलतेची दिश्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडून आमी मागता जितलें बिरमोतेन भरलें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकारसून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवन दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निराशपण ही कुमोग आनी बुजवण आमकां धाड बापा आनी पळयतात सवय थंय व्हरून सदांच रोवता. एक घडी भर मावन रावन बळका जिजून केल्ल्या सर उपकारां खातीर अर्गां दिवया. सांगाता म्हणया ये भोव उदार बळोक जेजू तुज्या मुखार आमी सरपडटा तुवें आमकां दाय केल्ल्या येदावडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्या तूं जावन आसाय आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार आमची सगळी पातयणी आमी तुजेर दवरता. तुज्या जपांच्या आई म्हजे मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनांतली दैवीक मजा जोडून दीत. सर सुती आनी महिमा जावन तुका बळका जेजू. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोबे रावो तुमचें संरक्षण करूं तुमचे भितर तो रावो तुमकां सांबाळूं तुमच्या मुखल्यान तो रावो तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या पट्ट्यान तो रावो तुमकां राखूं तुमचे वयर तो रावो तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पळयतात सोबे जियेत आनी राज करता ससनाच्या ससनाक आनी सर पदवेदार देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. जेजू बाळका नमन तुका तुझे विणे संवसारांत नाको आमकां चिये वाटेर आमचो आसूं नाका भरून पांय आमकां सरका सुका तूं आमचो राय जेजू तूं आमकां जाय तूं आमचो राखणो तूं सावस्काय उर्बेवंक जेजू दितुंगताय सुवातेक आमी दिनच्या गांवांत